IRB constable Amit Naik old Goa पुलिसेच्या ताब्यात. 3 कोटीचे हायस, सर्व्हिसेंतल्यान डिसमिस. सिद्दीकी खानाक सोडलो हुबळी. मडगांव कुंकळे मेरेन 4 लेन हायवेक 747 कोटी मंजूर. केंद्रीय मंत्री गडकरीचे ट्वीट. सातपूज्य 24 किलोमिटराचो रस्तो. कर्नाटक महाराष्ट्रा सावन येवपी ट्राफिक जातले सुरळीत. मंत्रिमंडळात सध्या बदल ना, पूण केन्ना तरी जातलोच. प्रदेशाध्यक्ष तानावडेचे शिनाल. दिवचले पालिकेच्या नगराध्यक्षावेल्या अविश्वास थारावाचो इशू सध्या थंड. स्टाफ सिलेक्शन कमिशना खाला जायरात काडिल्ल्या एलडीसी पोस्टांक 1 वर्स एक्सपिरियन्स सर्टिफिकेट सक्ती ना. अट रद्द करची. आप मागता एमपीए गोंयकारांक संद. ताळगांवच्या शेतांनी गोरवां रातची चरतात. 50 हजाराचें लुकसाण. शेतकार म्हशीक घेवन पावले पणजे पुलिशेंत. शेणाची करची फॉरेन्सिक टेस्ट, शेतकारांची मागणी. पोर्तुगालचो घरमंत्री आनी थंयसावन आयिल्ल्या डेलिगेशनान सेंट फ्रांसीस झेवियराचें घेतलें दर्शन. वांगडा गोंयचो कायदो मंत्री आले सिकेरूय हजर. आनी आज दत्त जयंती. सांजे बाल दत्तात्रयाच्या पाळण्यांत दर्शन. दीसभर देवळांनी पुजा विधी, आरती, भजनां, महाप्रसाद, पालखी. पळयात गोंयभर दत्त जन्माचे सुवाळे.